तातूंत 1963 टू टील ना 60 वर्सांचो हो गोंयचे राजकारणाचो प्रवास, तातूंत जो लोकसभेचो प्रवास जो आसा तो ताणें एक बारीकसाणेन एक चिकित्सक नदरेन तो बरयलो आसा. हातूंत खंयच्याच तागेले राजकीय पक्षा कडेन ताचे संबंद आसा खबर ना, पूण राजकीय पक्षाचे तातूंत एक हे लेप ताका लागिल्लो ना. ताणें सामको निपक्षपातीपणान जें कितें गोंयांत त्या वेळाचेर कुजीत आशिल्ली 1963 ताजे नंतर 1977 कितें आशिल्ली आफ्टर स्टेट उडी जाल्यार कितें जाय आनी आज कशें आसा, पूण हाचेर ताणें इत्यंभूत तो इतिहास तो सारको वेवस्थीत तो एक निपक्षपातीपणान बरयल्लो आसा. ही संदेशान संदेश एक्टिवीस ESU आनी आनी खूब हें कामां केलीं ताणें. जेन्ना तूं पुस्तक बरयता कितें बरयता तेन्ना तूं निपक्ष तूं बरयता तशें रावन बरयता, आनी त्या खातीर म्हाका दिसता ह्या पुस्तकाची खूब गरज आशिल्ली. एक हिस्टोरिकल डॉक्युमेंट कसो आसा, कशी परिस्थिती आशिल्ली, तातूंत स्वातंत्र्य सैनीक हे पॉलिटिक्सां आयले पूण ते कशे लोकां मदीं प्रभावीत ठरले ना, अशी सगळो इतिहास तातूंत आयला. म्हाका सगळ्यांकून बरें आवडलं ते आय वूड टर्म इट एज ब्रिलियंट द यूज ऑफ सी सिडल वायल रायटिंग आल्वारो आंतोन कुलासोज नेम टू शो हीज क्लोजनस टू द पोर्चुगीज वॉज रियली ब्रिलियंट. आय हॅव टू अप्रिशिएट दॅट. Just brilliant. I have not given my opinions in the book. Rather than journalism, maybe I have done just reporting, nothing more than that. And if journalists would have opinion, you would have to say, such a opinion is subtle, but you have to read between the lines and that's what you have to say. But mainly it is informative, because information is it. हे आशिल्ले आनी दुसरो एक म्हजो एक्सपिरियन्स आसा आफ्टर अजीब गोवा गजब पॉलिटिक्स. पुस्तक जितलें व्हडलें तितली लोक कमी घेतात.